अर्देवर पावस पडत जाल्यार 66 हायवे वयलो सर्व्हिस रोड उदका पोंदा वयता। मालपे पेडणेची ही गत पळयात। हो तोच हायवे जेणे आकार घेतले उपरांत 100 वयर लोकांचे बळी घेतल्यात। आता तो पावसांतय लोकांक पिडपाक लागला। मालपे पेडणेचे फ्लायओव्हरा सकयल दोनूय वटेनचे सर्व्हिस रोड उदका पोंदा वयतात। परिणाम पेडणे शारा वटेन वयतल्या वाहनांक भोव त्रास जातात। टू व्हिलर वाल्यांचे वेगळेच हाल। त्याच वेळार एखादी 4 व्हिलर थंयच्यान गेली जाल्यार तांबड्या उदकाचो शिवर आंगार जालोच म्हूण समजत। आदल्या आमदारान केल्ले कथीत विकासाच्यो काणयो पेडणेकारांनी खूब आयकल्यो। तुमचो विकास पावसांत आतां एक्सपोज जाला। राजू नरसेन तिडक उक्तायल्या। आयज खंय तो पेडण्या खातीर खंयची संस्था काडल्या आनी पेडण्याचे खंय तरी अच्छे दिन खंय तो हाडूंक सोदता आनी कितें करूंक सोदता आनी हे म्हाका दिसना हे तूं केल्लेली कर्मां पयलीं तूं केन्ना कोणाक उलोवंक ना। जर आमकां हे पेडणेकारांक सुविधा दिवपाक जाय आसले ते केले ना। आयज हे पळय कशें व्हांवता ते कळटा तुजो विकास ह्यो बाबू चड हेचो दोगांयचो आतां खंय तरी सांगता ते आमी अशें करतले तशें करतले म्हणा। आमकां हे उगड्या दोळ्यांनी दिसता पेडणेकारांक हेंचो विकास। हेंच्या एकच मागणी आहा म्हाजे कडेन म्हाजी की पेडणेकारांनी शातूर जावचे हेंचेर विश्वास दवरचो। हे काणये सांगूंक गेल्लेले आसा आनी फक्त तुमी लक्षांत दवरात तुमी हे काणये आयकाचे न्हू। पुला पोंदा न्हंय जालीच। सर्व्हिस रोडा वयल्यान वाहनां चलयतल्यांक हायवे वयल्यान व्हांवतल्या धबधब्याचो शिंवर आंगार घेवचो पडटा। पुला पोंदा गाडयो बंद पडटात। नियोजन म्हणटात ते खंयच दिश्टी पडना। उत्तम पार्सेकार जो आदी चीफ इंजिनियर आसलो त्याच्या कडेन मिशन फॉर लोकलच्या राजन कोरगांवकारान जाप मागल्या। आदलो मंत्री बाबू आजगांवकाराचो विकास उस्तून काडला। पळयात। विकासाची गंगा व्हांवता हायवेच्यान। खरें म्हणजे हायवे जेन्ना बांदलो गेलो ज्या मनशांनी तेन्ना विचार करूंक जाय हे पाणी जे अशें भायले भायर पडटा ते पायपलायन घालून सकयल सोडपाक जाय आसलें। कारण हे रोडा वयल्यान बरेचशे गाडयो वयतात, स्कुटरी वयतात, कार वयतात आनी तेंचे ते जोरदार पाणी पडटकूच तेची परिस्थिती कितें जातली हेचो विचार केन्ना करूंक ना। आनी ही चुकी आमी फाटले फावटी दाखयल्ली आनी हेच्यात सुदारणा जावंक ना। सो हे सार्वजनीक बांदकाम जे आसा मंडळ हेंकां हांव सांगूंक सोदता ही जी देशाची एक गंगा उत्पन्न जालेली हायवे ती बंद करची जेणे करून आमचे जीव वाचतले। कारण एक्सिडेंट जावपाचे चान्सेस खूब जास्त आसात। तशेंच हे जे पाणी हयसून जे व्हांवता ते हयसर व्हावळा कडेन वयता ते ब्लॉक जाता। आतां थंयसर एक मर्सिडीज गाडी बंद पडल्या कारण हे कंप्लीट पाणी भरलेलें आसा। ताका फ्लो व्यवस्थीत ताका वाट दिवंक ना पाण्यान नितळ कसो जावपाची हेची कांय सोय जावंक ना। हांव खरें म्हणजे निशेध करता हे एक्चुली ह्या आमदाराचें काम आसलेलें आनी आमचो पयलींचो बाबूय सांगनासलो की तेजो विकास ह्यो विकास पळयत बाबूजी। तसोच आयज एक हेचो उमेदवार तयार जालेलो आसा उत्तम पार्सेकर तो चीफ प्रिन्सिपल इंजिनियर आसलेलो। ह्योच तो ताणें विकास केला आमच्या पेडण्यासाठी आनी आतां फुडें सरला हो प्रश्नचिन्ह ताच्या हांव घालता।